हाय वल्टी. हाय डिना. तुका कोणाचे बाईक मेळ्ळें? कोडियाल तावन म्हजो एक कजन आयला पाप, तो मस्तू डेस्परेट आसा. काल जालें ताका? वन वे लव ऍक्सिडेंट, भोगना सोमार. तशें म्हळ्यार? ताणें एका चेडवाचो मोग केल्लो, पूण त्या चेडवान ताका धोको दिलो. चेडवान धोको दिलो म्हणच्या की आने धोको आपणेलो म्हण येत. नाही वाल्टी, म्हाका तुवें सांगचें कांय अर्थ जायना ने. ती दोगांय बरी फ्रेंड्स जावन आसली, एकामेका क्लोज आसली. पूण वो तसो लव करता म्हूण सांगून ताका कळीत नातलें आनी तें आपणाचो मोग करता म्हणून हाणें चिंतलें. आदल्या म्हयन्यांत उटाउटी ताचें काजार जालें. आखा धोको बसलो. त्या उपरांत वो कंप्लीट डेस्परेट. वो आतां घरा ना. एक हप्तो पुत्तूर, एक हप्तो माडांतर, एक हप्तो कारकोल म्हूण सांगून आसल्या सैऱ्यांगर वचून रावता. पाप, ताका विसरोवचे प्रयत्न करता आसतलो. सांगले बरी, तो कालें करता? इंजिनियरिंग जावन एका सॉफ्टवेअर कंपनींत काम करता. आहा, आनी चेडूं? ते तांणी दोगांयनी ಒಟ್ಟು कॉलेज केल्ली. कॅम्पस सिलेक्शनांत दोगांय सिलेक्ट जाल्लीं. एकाच कंपनींत कामाक लागलीं. आ, ताचेंच फोन. बोशा बायक जाय आसतलें. हॅलो रोशन, सिगरेट नाही रे. तुवें काय जालां? हांव सिगरेट ओडूंक सुरू केले रे रोशन. नाका नाका, तूं ये नाका, हांवच आयलो. आ, जाय दवरता. आ दिना, तो म्हाका राखता. हा. हांव आनी चलता. हांव आतां वचना जाल्यार तो भायर येवन बाराक रिकोंक आसा. हांव चलता. ओके. बाय. ओके वाल्टी, बाय वाल्टी, बाय बाय. बाय.